वॉर्ड नंबर 14चे कावन्सिलर. आमच्या वॉर्डान थंय क्वॉरंटायनाक लोकांक घातला आनी ती एरिया सामकी थिकली रेजिडेन्शियल एरिया. थंय 500, जवळपास 500 लोक रावतात आनी थंय एक सायडीकूच, एकूण फाटल्या सायडीक मुस्लीम वाडो आसा. ते मुस्लीम वाड्यार 400 लोक रावतात आनी तो इतको गच्च एरिया ती सामकी की एकट्याक समज कोणाकय कितें भितर सरले जाल्यार ते सगळ्यांक पसरपाक वरभर सुद्दां लागचें ना. इतकी एरिया ती सामकी थिकली आसा आनी तरी आजू बाजूकय बाकीचे सिनियर सिटीजन्स आसा, सगळे लोक आसा. आनी त्या लोकांनी जेन्ना म्हाका कंप्लेन केली की आमच्या वॉर्डा सायडीक थंय थंय दवरल्या, क्वॉरंटायनाक लोक दवरल्या म्हणटकूच हांव तें पळोवपाक गेलें थंय जाल्यार तेंचे गेटी लॉक आसा आनी थंय मारलेले आसा "नो नो विजिटर्स अलावड" म्हणून. आनी पुलीस आसा थंय एक दोन. हांवें तांकां पळयल्लें भोंवत आसतना मदीं, कित्याक हांव थंय फावटी मारत आसा वचून. आनी लोकांचे दीस रात फोन येता, 11क 12क तांकां रातचे हाडटा म्हणून तेंच्यांनी. मागीर हांवें एक तेसा फोन केलो, एका कलेक्टराक फोन करपाक ट्राय केलो, तेणें फोन घेवना. मॅसेज केली हांवें, सीएमाक मॅसेज केली, तेणें कांय एंटरटेन करूं ना. परत हांवें आमच्या एमएलएकूय मॅसेज केली आनी आमी मिनिस्टर, आमचे मिनिस्टर जेनिफरांक, तांकांय मॅसेज केली आनी तेंचे कडेन उलयलें हांव की अशें अशें आसा लोकांचे इशू, जाल्यार मातशें पळयात म्हणून. कित्याक लोकांक सामकें आतां जाणा न्ही तुमी कशें आसा तें, लोक भिवनूच पयलीं रावतात. जाल्यार ते म्हणलेले, मागीर हांवें कलेक्टराक पर्सनल लेटर केलें आनी सगळे लोकांच्या आजूबाजूच्या लोकांनी सायनी घेतल्यो सगळ्या लोकांचे आनी तांकां आमी दिले वचून. सोमारा आतां हांवें लेटर दिल्लें आनी 3 दीस जाले हांव कलेक्टरान फावटी मारता. काल म्हाका कलेक्टर मेळ्ळी. ती म्हाका म्हणलें, हें ही आमची एरिया न्ही, जे लोक प्रायवेट आसता पळय तांकां आमी बंद केलें आनी ही म्हणल्यार कॅरिटास आसा ती चर्चींनी दिला. म्हणटकच आमी चर्चीन दिला तें आमकां आमी कांय करूंक शकना. गव्हर्मेंटा कडल्यान आमकां नोटीस आयल्या, त्या प्रमाणे आमी तें अलाव केलां तांकां. जाल्यार पाद्रीक आमी जो कन्सर्न फादर आसा ताका आज हाडलो हांवें, कलेक्टरान व्हेलो ताका, तुमी मातशें या आनी तांकां सांगा. ते म्हणल्यार आमी फक्त ते सी फेररांक दिल्या, लोकलांक दिवनासलेले म्हणून लागले. ते म्हणल्यार तें आपूण कांय पळयना, जो कन्सर्न ऑफिसर आसा ताका वचून मेळना जाल्यार सीएमा कडेन तुमी सांगात. तर हांव सीएमा कडेन तुमच्या तर्फे एक तुमच्या माध्यमांतल्यान एक रिक्वेस्ट करता. थंय थिकली रेजिडेन्शियल एरिया आसा, ते मातशे लोकांचे तुमी समजून घेवचे आनी ते मातशे थंयच्यान शिफ्ट करचे क्वॉरंटायन एरियासाठी, कित्याक की लोकांक सामके लोक भिवन आसा थंय. हेंची ट्रॅवल हिस्ट्री कितें? क्वॉरंटायन केलें ते खंयसरल्यान आमकां आयले? कांयच खबर ना, कित्याक ते भायर दिसना न्ही. लोक आजूबाजू सायडींतल्यान लोक दिसता तांकां, गॅलरींतल्यान ते पळयता लोकांक की ते भितर आसात ते अशें म्हणून. म्हणून लोकांची कंप्लेन येता. लोक आजूबाजू सामके भिवन आसात. ट्रॅवल हिस्ट्री बी आमकां कांय खबर ना कितें आसा, पूण लोक आसात. कितले जाणां आहा ते बीन खबर? सद्या आतां हांव थंय वचून, कलेक्टरान वचून पळोवन येयलें. आतां एट प्रेझेंट तेंचे कडेन दोन लोक आसा अशें थंय बरयल्लें आसा तेंच्या लिस्टार. आमी तांकां रिक्वेस्ट केली, एटलिस्ट तितके तरी दोन सोंपतकर आनी आनी कोणाक घालूं नाकात म्हणून अशें.